म्हज्या वाठारान जेन्ना हांव पळयता तेन्ना पळयता की आयज आमचे कडेन धाडो ना, म्हणजे एक नुस्तें मेळना, एज खर्चाणी आमकां मेळना, वा तिसऱ्यो कमी जाल्ली आसा, वा दुसऱ्यो दुसरे स्पेसीस ना ना जाल्ले आसा आमकां, वा दुसऱ्या अर्थान आमकां अशें दिसता की आमच्या मनीस आनी जो जनावरां मदीं एक क्लॅशीस निर्माण जाल्लो आसा, सगळीं जनावरां सकयल देंवून आयिल्लीं आसा. हो जो प्रॉब्लम्स आसा आमकां, हो जो मोठे प्रॉब्लम्स आमच्या भितर तयार निर्माण जाल्ले आसा, हेका आमी ह्या गजालीक आमी कशें टॅकल्स करतले? अशेंच नरेत नवे नवे प्रश्न आयज आमच्या मुखार उबे रावत आसा आनी आयज ह्या ह्या पुराय संवसारान वा पुराय आमच्या गोंयान पासून कितल्योश्योच गजाली एनवायरमेंटा संदर्भान वायज घडत आसात. आमी मॅनमेड तातूंत चड आसात, नॅचरल आसात पूण मॅनमेडूय तातूंत चड आसा. बारीक विचार केलो जाल्यार ताची जाप आमी म्हाका दिसता आमच्या लेखनांतल्यान आमी दिवपाक जाय. ही व्हडल्यो चॅलेंजीस आसा, हे व्हडले व्हडले आमचे कडेन चॅलेंज आसा म्हाका दिसता.